सांगता हांव तुमी हेजी चवकशी करतल्यात नाल्यार हांव हा व्हिडिओ काडून काडून घालतलो हांव आनीक म्हाजे कडेन उपाय ना आनी काडटा काडटा कोर्टाक घालतात तुमी जोडून दिल्यात तुमी म्हाज्या कडेन पयशे लोक सांगतात की पंचायत सांगता म्हणून तुमी करतात हे नाका जाल्लें सगळें तुमी हेजी चवकशी करतल्यात आनी म्हाजी आवय तर हितून फॉल्टी आहा तुमी आवयकूय भितर घालतल्यात तुमी कस्टडीन तुमी कितें मनशांची वाट लायतात तुमी बसलेले कडेन म्हाका कोणाचो आधार आसा दाखोवचो तुमी मनशान आपल्या पांयार उबो रावपाचो ना तुमी आतां पुलीस आहात तुमी आतां नेक्स्ट जनरेशनाचे पुलीस तुमी आतां म्हाज्या वांगडा व्हडले जावंक ना तुमी बशीर येयनासल्यात तुमी म्हाज्या वांगडा तुमकां फ्री पासून सोडले हांवें बशींचेर तुमी मनशांक वळखनात तुमी हांव तुमकां वळखता तुमी म्हाका वळखनात पोरवडच्या पुलीस पासून ने आहा तुमी म्हाका वळखनात रे तुमी पासून येता तुमी सिटां गरम करतात आनी वयतात तुमी आनी बऱ्या मनशांक हातान थंय ठोकयतात तुमी हाडून हेची चवकशी करतल्यात तुमी आनी गोवोरमेंटाकूय सांगता हितून तुमी एक्शन घेतले म्हाजे बापायची चवकशी तुमी करतल्यात पयलीं म्हाज्या बापायचें तुमी कुंडली जातलें नांव काडून उडयल्यात तुमी हय तेजे सगळ्या ते चारय भावांचें नांव तेंचें येता म्हाज्या बापायचें नांव भास्कर बाबलो गडकर तो दुसरो म्हाजो बापूय दुसरो व्हडलो तेजो बाळचेंद्र भास्कर बाबलो गडकर तिसरो तेंचो तो हो राजाराम गडकर चवथो तुमचो तो हो आमचो प्रकाश गडकर तुमचें चलना कितें तुमी भावांनी पासून साथ दिवपाक येवंक ना तुमी म्हणजे तुमी कसले भाव तुमी म्हाज्या बापायचें सिक्रेट तुमकां खबर नासलें म्हाज्या बापायन म्हाकाच सांगलें हें सिक्रेट पणजेचे पुलीस पासून पणजेचे हेडक्वॉर्टरांतले पुलीस पासून म्हाज्या बापायक सुरूट मारून गेल्ले आसा मिलिटरीचे पासून जेवण म्हाजो बापूय जेवयतालो हाडून मिलिटरीचे पासून तेंचे सायकलींचें काम करतालो म्हाजो बापूय तुमी कितें मनशांक वळखनात रे तुमी पणजेचे हेडक्वॉर्टरांतले सायकलीचेंय काम करतालो म्हाजो बापूय तांकां ट्रेनिंगूय दितालो म्हाजो बापूय लाठी गाठी तांकां म्हाजो बापूय तेन्ना शिकयता तुमकां सेंटरांतले पुलीस येयनासले शिकोवपाक तेन्ना सात वर्सां पयलीं तुमकां सेंटराचे पुलीस येयनासले थंयसून दिल्लीच्यान येयनासले तुमकां शिकोवपाक म्हाजो बापायक तुमी व्हरताल्यात तुमकां शिकोवंक जाय म्हणून म्हाजो बापूय लाठी गाठी चलोवपाक जाणा आसलो बरी सारकी बऱ्यांतली बरी बेश्टेच जाणा आसलो तो ताका कलरी पटवू येताली ताका म्हाका सांगलेलें तेणी आपण तूं शिकताय काय म्हणून म्हाका शिकता हांवें म्हटलें ताका हांव शिकता म्हणून म्हाका शिकय म्हणून ही आवयन म्हाका शिकपाक दिवंक ना मनशाची हालत करतात तुमी मनशांची कसलो म्हाजो बापूय पेलवान कसो आसलो सारको हात पळयताल्यात तुमी म्हाजे बापाय तुमचे नशिबान ना तसले हात पळोवपाक फातरा भशेन हात आसले सारके तेजे एक थापड कोणाचेर मारल्यार जमनीर पडटालो मनीस असल्या मनशांची वाट लायतात तुमी ह्या आवयन म्हाजे बापायची हाडां केली सारकी घरान बसोन पेलवान मनशाची तूं हाल करताय तुका कोणी हिका कोणीन सांगलां आसतलें कोणीन तरी हिका हांगासरले वाड्या वयल्यांनी सांगलां ताका म्हाजे बापायची वाट लाय म्हणून म्हाजो बापूय नीस मारतालो पुर्तुगाल टायमासून नीस मारले म्हाज्या बापायन जाग्यांचे म्हाज्या बापायक जागे खबर आसले लोकांचे तुमचे चलना गे तुमचे सगळ्या कडेन हालत करून ठेयल्या तुवें ना तुमी आमची म्हाकाय शिकोवंक दिवंक ना SSC हांव थंय पर्यंत शिकतलो आसलो थंय म्हाका तुमी फेल करून उडयल्या चोरयेचे केशी घालून थंयसर घालून कितके केशी घातले तुमी म्हाजेर 2500 वयर आसतल्यो केशी तुमी उगडून पळया हांव तुमकां CBIकूय सांगता CBIकूय हांवें लेटर केल्लें म्हाजेर केशी घालता फेक केशी घालून म्हाका तेंच्यांनी म्हाजी वाट लावन ठेयल्या म्हणून तुमी कितें इन्क्वायरी करतात तुमी नाका जाल्लें करून तुमकां खंय वचोंक जाय तुमकां तुमी हेतून हे सगळें कितें आहा पळय भानगडी केल्यात न्हू तुमी म्हाज्या लायफ पिड्ड्यार केल्यात पळय हितून हें तुमी सारकें करतले तुमकां सांगता तुमकां हांव पयलीं खंयसर तोंड दवरपा सारकें दवरूंक नात तुमी म्हाका कितें चलना गे तुमचें नाटकां चल्ल्या तुमची मनशान खरें उलोवपाचें ना खंयसर तुमी म्हाका काम करूंकूच दिनात तुमी म्हाका 2 म्हयने नाल्यार 3 म्हयने
काम करता जाल्यार थंयसर म्हाका ते पगारूय दिना सारके. चल्ला गे तुमचे लोक हांगासर दिसाक लेबर हांगासर दिसाक 1000 घेता, आमकां 500 रुपया गावना दिसाक. म्हाजी SSC उरलेली म्हणून म्हणून हांवें आतां 2014 हांवें कितें एंट्री घेतली डॉन बॉस्कोन. हांवें दिसाचो हांव कुरियराक वयतालो, म्हाका आनीक ऑप्शन नासलें, कामच गावना नासली, खंय कुरियरान वचपाक लागलो हांव मागीर. कुरियरान हांव दिसाचो काम करतालो, मागीर सांजचो हांव डॉन बॉस्कोन वयतालो. SSC हांव SSC हांवें डॉन बॉस्को नायट स्कुलांतल्यान हांव शिकलां. मागीर SSC हांवें थंयसर फर्स्ट क्लासान हांव येयला थंयसर. तुमी वचोन टिचराची इन्क्वायरी करपाची थंय वचोन तुमी नाल्यार फोट सांगताले तुमकां. मागीर 2016 हांव 12थाच्या एग्जामीक पावलो. थंय हांव सेकंड क्लासीन येयलो. म्हाका ह्या आवयन आनी हे म्हाज्या भावान सारके वाट लावपाचेच उडयल्लें सारकेंच म्हाजे सारकें तेंच्यांनी. म्हाजी लायट उडयली तेंच्यांनी हांव शिकता म्हणून. म्हाका शिकोवंकूय दिना ही मनशां घरान आहात ती. म्हाका एक्चुली खरो म्हटल्यार डॉक्टर जावंक जाय आसलो. म्हाका शिकोवंक तर दिवंकूच ना. डिग्री तरी घेवपाक दिवची आसली म्हाका, सादी तरी डिग्री ती घेवपाक दिनात हे लोक. हे कसली ही मनशां, ही आवय, ही आवय म्हणटा तसले हेका. शिकोवंकूय दिवंक ना म्हाका. पुलिसांनी वचून केस कर, केशी घालून म्हाका भितून सोंपयता म्हाका ही आवय. कोण येयना हांगासर म्हाका सांगपाक. म्हाका ही आवय म्हाजी आवय आसूंक शकना ही आवय. मेंटलान व्हरोन सोडला म्हाका हेणी आवयन हे म्हाका. 7 दीस काय 8 दीस थंयसर आसलो हांव मेंटलान. एक दिसा पळोवपाक पासून येवंक ना ही आवय. तुका हांव मेंटल कसो दिसता? तुमी चवकशी केल्यार तो खरोच कसो तसो आहा काय ना तो पयल्यात तुमी. वाट लायतात ती मनशांची.